तेल काढून घेवचें पडटा. सवय म्हणटात कितें आतां म्हाज्या घरा कडल्यान हांव कितले पयस ते पळया हांवें तेल काडलेले. लागीं पावत येयले आमच्या घरा कडेन कित्याक हांव खंय रावता थंय पावत येयले. तुमकां दाखयता तुमी खंय पळयतली. तुमकां व्हिडियो काडून सोडटकूच तुमी पळयतली न्ही. तुमी गोंयान येवन पळयतली कितले पयस हांव भोंवता एकटें. हे सगळे काजीचे रोंपे. तेलाची हे दाखयले तुमकां थंयच्यान कितले पयस ते पळया म्हाजे घर. हांव चलून येता कळ्ळें न्ही. एकदां हांव चलून येता हें पेशकोल गव्हर्मेंट. एकदां चलून येता थंयच्यान घरा कडल्यान थंय ते दाखयता तुमकां म्हाजें घर. आनी हांगा पळय लागीं पावत येयले म्हणून कॅमेरा ऑन केलो. तुमकां सगळें दाखयता कशे दीस काडटा ते. खरें पूण तुमी समशान भुमी ही आमची गांवची. लागीं पावत येयले खंयच्या स्टॉपार दाखयता तुमकां. हेच्या फुडल्या स्टॉपार हांव देंवतलें म्हणटकूच हांव बंद करता.